साधकुसाचे कडेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव यावें. मोगाल भावा भयणीनो, आयच्या नवनाचो विशय जावन आसा मारये भाशेन खालचीदारपणाक वावडुया. रुजाय सायबिणेच्या परबेचे तयारी करतना आयज आमी 6व्या नोवेनान आसा. मारिया माय एक मागण्याची ओस्तोरी आसली. तिणेंच आमकां तेर्साचे मागणें करूंक शिकयलें. देवाचेर बावाट दवरून खालतीकायेन ती ह्या संवसारांत जियेली. मारयेच्या जिवितांतल्या कांय घडण्यां वरवीं ती आमकां खालचीदारपणाची नमुनो कशी भाशेन जाली तें आमी दर एका मिस्तेरा फाटल्यान नियाळ केल्या. तर मारयेक फुडें घालून भोक्तीपणान हे तेर्साचे मागण्यांक सुरवात दिवया. सोत मानता देवा, सोत बरेदार बाबा, स्वर्गान इब्रे तुमीच्या रोसनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यास सुद्दां आमच्या सुया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडवे सांबाळलो. आंकवार मारयेताय जल्मलो, पोच ताका ताणें खूब सोंसलें. ताका कुसार चोयलो, तो मेलो आनी ताका लेगी पिलो. तो मेल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो, सोत उदेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयें जिव्यांनी मेलेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पयस सवेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज तुजे कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. तशी आमची बदकां मुगोस आनी आमकां ताल्यान बुडून दिव नाका, वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी रथाचे माये, आमकां पापयां खातीर तिकोर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर तिकोर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर तिकोर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ऑर्काचो पयलो मिस्तेर. स्वाम जेजू क्रिस्त आपले पदवेन तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. जेन्ना बोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मरेक नोमान केलो आनी जेजूची आवय जावून देवाचो संदेश दिलो, तेन्ना ती गाबरली आनी हें कशें घडटलें म्हूण चिंतूंक पडली. पूण मागीर देवाचेर पातयेवन काळजीदारपणान तिणें देवाची खुशी मानून घेतली. तर आमच्या जिवितांत दुबाव उप्रासतात तेन्ना मारये भाशेन काळजीदार जावंक मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो विराज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पडून दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर तिकोर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर तिकोर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर तिकोर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोवी तुजो
तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदोवे तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदोवे तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदोवे तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदोवे तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदोवे तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदोवे तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू गोसांगा न्यार आमकां एम कोणाच्या उच्यांतली ओ स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक उबो करून चड करून सासल्या आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. दुसरो मिस्तेर स्वाम जेजू क्रिस्त जिवंत जातून 40 दिसांनी पोचोळीत जावन स्वर्गात चडलो. जेन्ना हेरोद राजा बालका जेजूक मारूंक सोदतालो तेन्ना जुजे मारेक घेवन इजिप्ताक पडून गेलो. ह्या आकांताच्या वेळार तांकां जल्मल्ल्या बालकाक घेवन तांणी इजिप्ताची वाट धरली. जुजेक सांगात दिवन मारिया एक काळजीदार अस्तोरी कशी देवाच्या उतराक विस्वाशी रावता. तर आमच्याय जिवितांत पोश त्रास येतात तेन्ना काळजीदारपणान आमी फुडो करूंक मारेची मजत आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो इग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक मोक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायनेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान बरे कृपेन बुलले सर्वेस्पर तुजे तायसा कुस्तोऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सदोय तुजो पूत जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलले सर्वेस्पर तुजे तायसा कुस्तोऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सदोयचो पूत जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलले सर्वेस्पर तुजे तायसा कुस्तोऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सदोयचो पूत जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलले सर्वेस्पर तुजे तायसा कुस्तोऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सदोयचो पूत जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलले सर्वेस्पर तुजे तायसा कुस्तोऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सदोयचो पूत जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलले सर्वेस्पर तुजे तायसा कुस्तोऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सदोयचो पूत जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी
आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझे तायेसा स्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. बागेते मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझे तायेसा स्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. बागेते मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझे तायेसा स्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. बागेते मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझे तायेसा स्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. बागेते मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. म्हज्या जेजू बस आमकां निवार आमकां काणकोणांतल्या उच्चांतली वैसारदार आत्म्याक करून चड सर्वस्या आसलेल्या आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. तिसरो मिस्तेर स्वाम जेजू ख्रिस्त स्वर्गार वेतोस पाटयलो पवित्र आत्म्याक सनाकाल म्हणटले सुवातेर जुयांकवार मरे आनी आपोसल आसले. जेन्ना कानाच्या लग्ना उत्सवाक सोरो सोंपलो तेन्ना मारीन आपल्या पुताक पयली मिलाग्र करूंक मागलें. ताचो पेड आजून पावूंक ना म्हूण ती जाणो आसली, पूण हुस्क्यान बरोवन त्या फामिलीची लॉज धांपून दवरूंक ती फुडें सरली. जेजून आपल्या आवयच्या उतराक पाळो दिवन उदकाचो सोरो केलो आनी आपली पयली मिलाग्र केली. तर आमकांय मारे भाशेन दुसऱ्यांचो ओदीक हुस्को आनी काळजी आसूंक मागुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजें कशें स्वर्गांत जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो विराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर जे तायेसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. वाग्यांती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तायेसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. वाग्यांती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तायेसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. वाग्यांती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तायेसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. वाग्यांती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तायेसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. वाग्यांती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तायेसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. वाग्यांती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तायेसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. वाग्यांती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तायेसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. वाग्यांती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझ्या तायसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोवी तुझो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझ्या तायसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोवी तुझो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू गोसामका आनी आरामका आनी कोणाच्या उज्यांतली वर्साकार सगळ्यांक गुरू चड चड गरज आसलेल्या आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. सो तमिस्ते सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या मना उपरांत आंकवार मरे साबार वर्सांनी सर्गार गेली. जेन्ना जेजू खुर्सार किडायलो तेन्ना मारे खूब गोंद भोगली. तिच्या काळजाक भालो कसो तोपलो पूण तिणें ती देवाची कशी म्हूण ओळखून घेतली. जेजूच्या मन्ना वरवीं देवाक महिमा फावो जातली आनी संवसाराची सोडवण जातली म्हूण ती जाणो आसली. तर आमच्या कुटुंबांत कोणूय मोगाचो मरून वेता तेन्ना काळजीदारपणान तें दूख सोसूंक आनी ताच्या ओतम्या पासत मागूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो एक रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायनेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजी तायसा स्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागेंती मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजी तायसा स्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदयचो पूत जेजू. बागेंती मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजी तायसा स्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागेंती मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजी तायसा स्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदयचो पूत जेजू. बागेंती मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजी तायसा स्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागेंती मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजी तायसा स्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागेंती मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजी तायसा स्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागेंती मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजी तायसा स्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागेंती मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजी तायसा स्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागेंती मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजी तायसा स्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागेंती मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. म्हज्या जेजू बोगस आमकां न्यार आमकां एमपणाच्या वचांतली पळय सरकार सगळ्यांक करून चड गरज आसलेल्या आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. पांचवो मिस्तेर सादी स्त्रीन दादीन आंकवाड मारयेच्या मस्तकात मुकुट घातलो आनी केली तिका स्वर्ग आनी संवसाराची राणी. जेजू मेल्या उपरांत ताचे शीत सारकेंच भियेले आनी गाबरून एका कुडांत भितर रावले. ते खूब निराशी जाल्ले. तेन्ना मारिया तांच्या सांगाता रावून मागणें करताली आनी तांकां धीर दिताली. पुनर्जीवन जाल्ल्या सोम्या जेजूचेर बाबाट दवरात आनी देवाचें उतर काळजीदारपणान परगटात म्हूण ती तांकां उत्तेजन दिताली. तर आमी निराशी जाल्ल्या आमच्या बाबा भयणाक बुजवण दिवंक आमकां सायबीण मजत मागुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे गरजे स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत जिथे आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर नोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत जिथे आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा बाप्यां खातीर नोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुजें आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बाप्यां खातीर नोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुजें आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बाप्यां खातीर नोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुजें आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बाप्यां खातीर नोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुजें आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बाप्यां खातीर नोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुजें आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बाप्यां खातीर नोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुजें आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बाप्यां खातीर नोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुजें आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बाप्यां खातीर नोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुजें आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बाप्यां खातीर नोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगस आमकां निवार आमकां एमपणाच्या वचांतली पळय सरकार सगळ्यांक करून चड गरज आसलेल्या आवे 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 मारिया
मांडरणी काकुडीचे नमारणी कवतीचे माये तूच की आमचे जिवीत अमृत आनी परमात्सो आमी बरेशी वेची बालका तुका उलो मागता ह्या दुखाच्या कोणात सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमच्या दयाच्या रातींनी तुजी काकुडीची नदर घाल तूं कोण वाले आनी तो वांगवाड मारे हे परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय घेवन देवाची माये आमचे खातीर माग क्रिस्तांची उपासणावण्या आमकां फावो जावच्या पापसेवेचे दिसा बसत आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामकां येवं तुजे कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपाचो विरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताल्ल्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर जिजा तायंसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू वायंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ह्याच्या नोवेनांत जोसेफ गोम्स देवाची देणी ओळखून आनी देवा लागीं भलायकी मागून हे मीस पेटयता तशेंच जोकी आनी मिकेल देवाची उपकार मागून आनी देवाक दिन वाचून हे मीस पेटयतात आनी तशींच देवाची बरेपणां ओळखून लुईस पेरेर आनी कुटुंब हे मीस आर्गांनी पेटयतात तांचे बरोबर आमची मागणी देवा फुड्यांत आमी दवरली बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं प्रितीच्या भयणी भावांनो आमचे क्रिस्ती दोतोनी पोरमोणे काळजीदारपण हे पवित्र आत्म्याच्या देण्या मदलें एक देणें आमकां तें पवित्र स्नाना वरवीं फावो जालां क्रिस्माच्या संस्कारा वरवीं आमी ओदीक नेटान जेजूचे गोवाय जावंक ताची आमी खोलायेन जाग घेतल्या ओचोण्या आड फुडें वेतलो जाल्यार आमकां काळजीदारपणाची गरज तर आमच्यांत आशिल्ल्या ह्या काळजीदारपणाच्या देण्याचो आमी वापर करून काळजीदारपणान वावरून जेजूचे गोवाय जावंक आमकां ह्या आयच्या सेवा धर्मांत कृपा मागुया आमी आमचेच क्रिस्ती जिवितांत जायते फावट काळजीदारपणान आमी जियेल्या आनी वागल्या बरें शिकूंक स्वता पासत उबी रावूंक आनी जें कितें सारकें न्हय ताचेर आवाज उखलूंक ही आमची काळजीदारपण क्रिस्ती जिविताची गोवायकी जाली हें उडकून आमी देवाक दिन वाचूया आनी गडीस आयत आमी ओदीक जेजूचे खरेंच गोवाय जावं येताले पूण आमी म्हाका कित्याक पडला असलें धोरण घेवन आमी बरें उलोवचें आनी सत उलोवचें त्यो आमी लजल्या आमी कूच मारल्या असले आमचे असुकते उडकून देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणे मागुया हांव पातकी
करता देवा आनी तुमकां बाबा बरी मोसगण्या उचल सांगता मनात चिंतून तोंडान उचल वायट आदोळ्यान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बरी म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुरांतून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोमया काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोमया काकलूत कोर प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा आमी तुजीं भुरगीं आमच्या पातकांची आमकां बगसणी दी आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजूची आवयचे विनवणेन आमकां सोडवण मेळो आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता बरफी तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचूं तूं इस्रायला म्हज्या सेवका म्हज्या विंचून काडलोल्या जाकोबा म्हज्या इश्टा आब्रामाच्या पुता पृथ्वेच्या शिमांतावन हांवें तुका गोठ धरून हाडला पयशिल्ल्या देसांतावन हांवें तुका आपयला तुका हांवें म्हणलां तूं म्हजो सेवक हांवें तुका वेंचून काडला तुका सोडून दिवंक ना तर भियोंव नाका कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसां हुस्क्योवन घाबरून पळयोव नाका कित्याक हांव तुजो देव तुका हांव बळवंत करतां आनी मजत दितां म्हज्या जैतिवंत उजव्या हातान तुका सांबाळून दवरतां पळय तुका जळटाले ते सगळे लोजयेन व्हरोन तकली पोंदाक घालतले तुजे कडेन झगडे मांडूंक सोदताले ते धुळींत वेतले नांच जातले तुजे कडेन लढाय करताले तांकां तूं सोदूंक भोंवतलोय पूण ते तुका सांपडचे ना तुजे लागीं झूज करताले ते भोंगोन वेतले नांच जातले कित्याक हांव सर्वेस्पूर तुजो देव तुज्या उजव्या हाताक घोट दवरतां हांव तुका सांगतां भियोव नाका हांव तुज्या आदाराक येतां देवाचें उतर हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो आयक दुवे चोत्रायतोर म्हज्या उतरांक कान दी म्हणुया आयक दुवे चोत्रायतोर म्हज्या उतरांक कान दी आयक दुवे चोत्रायतोर म्हज्या उतरांक कान दी तुजो गांव लोक विसोराता तुज्या बापायचें घर सोडून ये अशें तुज्या सुरोपायेक बोलतलो राजा तुजो पोती तो ताची सेवा भक्ती कर जबाब आयक दुवे चोत्रायतोर म्हज्या उतरांक कान दी अलंकारांनी रिंगारलोली येता राजाची धूव चोळयो कापडां तिची भांगारान बसयल्ल्या मोतयांचे झरीची राजा सोरीन तिका व्हरतात तिच्या सांगाता कुंवरणीचो ओर जबाब आयक दुवे चोत्रायतोर म्हज्या उतरांक कान दी आनंदाच्या संतोसाच्या उल्हासांनी तांकां व्हरतात राजाच्या मंदिरांत कुंवरणी प्रवेश करतात तुज्या पुर्वजांच्या जाग्यार
तुका आतां मेळटले पूत. सगळ्या संवसाराचो अधिकार तांचे आदीन करतलोय. जबाब: आयक तुवें सुत्राय दवर, म्हज्या उतरांक कान दी. उद्गार: भागिवंत आंकवार मारये, तूं सदैव तूं भोव मानेस्त, कित्याक जेजू आमचो देव प्रमाणीकपणाचो सुर्या तुजे थावन उदेवन आयलो. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. खूब लोकांचे जमे ताचे बरीन चलताले आनी ताणें वडून ताका म्हळें, जर कोणी म्हजे सरी येत आनी आपलो बापूय, आपली आवय, बायल, भुरगीं, भाव भयणां हांचो आनी आपले जिवाचो द्वेश करिना जायत, ताचेर म्हजो शीस जावन वचो. आनी जो कोण आपलो क्रिस घेवन म्हजे फाटल्यान येना, ताचेर म्हजो शीस जावन वचो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. आयचो विशय आमकां काळजीदारपणाच्या गुणांचेर नदर घालून हातूंतल्यान आमी जेजूचे गवाय जावं येता हें आमकां शिकयता. आनी काळजीदार जावप म्हळ्यार बिजूड जावप न्ही. काळजीदार जावप म्हळ्यार जिविताचेर आगोळे येवचे आसात ह्यो जाणा जावनूय जे कितें काळजांत आनी मनांत सोत मानता ताचे पासत उबो रावप. कांदामाल हांगासर क्रिस्तांवांक 2008 वर्साक कसो पिडापीड दिलो आनी तांचेर कसले आकांत आयले हें आमी आयकलां. आनी थंयसरलीच ही घडणी. अकबर नायक हो एक प्रोतेस्तांत याज्ञीक हो पास्टर, आनी ताणें जेजूक आपल्या जिवितांत घेतलो ते कुडींतान तो जेजू पासत जेल. आनी अशी चड व्हड चलताली तेन्ना तांकां ह्या नायकाचो रागूच आसलो. आनी देखून ताका खबर मेळ्ळी हे सगळे फंडमेंटलिस्ट आसात ते ताचे घरा येतले आनी ताचेर आकांत आसा म्हूण. आनी ताणें हे कुडींत आपली गोरकांनी आनी आपल्या भुरग्याक आपयलो आनी ताका सांगलें हो वेळ आकांताचो. तेच बरोबर आमचे बाबार्थाची गवायकी दिवपाचो. आनी देखून ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, तुमी वचात. हो गांवचो लोक सगलो रानांत लिपून गेल्लो आनी ताणें तांकांय रानांत धाडलीं. आनी तो थंयच रावलो, कित्याक तो जर तांचे बरी गेल्लो ते ताका सोदूंक येवन हेरांचेरूय मरण येत हो ताच्या मनांत दुबो आसलो. आनी तो आपल्या घरांत फाटल्यान लिपून रावता. आनी ते येतात ताचे घराशी पावतात, ताचे आख्खेंच घर सोदतात, घर फोडटात आनी शेकी तो फाटल्यान लिपून आसलेलो तो ताका मेळटा. आनी तांणी ताका म्हळें, तूं परतून हिंदू जा. आनी ताणें म्हळें ना. ताका तांणी बडयलो. तरी आसतना ताणें जेजूक सोडलो ना. तांणी ताचें घर लासलें
तरी ताणें आपलें मन बदललें ना. उपरांत तांणी ताकाच लासलो, अर्दो ताका लासलो, वडवडान घालो, तरी पूण ताणें मन बदललें ना. उपरांत तांणी ताकचेच घराचे आशे हाडून ताचेर उजो घालून ताका आख्खोच लासून उडयलो. हो मनीस जेजू पासत जेवून जेजूक गवायकी दिवंक तो भियेलो ना आनी तो जेजू पासत मेलो. दुसऱ्या दिसा ताची गोरखान घोराशी येता राडांतल्यान आनी तूं येयल्यार हेच जाल्यार गोर आख्खेंच लासून गेलां आनी ताच्या घोवाची 2 हाडां तिका मेळटात. ती हाडां घेवन ते परतून तो रानांत वता आनी ती म्हणटा, ही हाडां म्हज्या घोवाच्या विस्वाशीपणाची गवाय. काळजीदारपणान ताणें ह्या असल्या आकांतांक फुडो केलो, जेजू पासत तो मेलो आनी ही ताची गवायकी. बाबा भयणीनो, वेगवेगळे तरेन आमचें काळजीदारपण दाखोवंक आमकां सैग आसात आनी सैग मेळटात. समाजीक ओलितीचेर झुजून काळजी जावंक जाय आनी असले आमकां सैग मेळटात. भावार्थाचेरूय आमी असले अपराध येतात तेन्ना, अडचण्यो येतात तेन्ना तांकांय फुडो करून आमी भावार्थी कशी जिवंक आमकां सैग मेळटात. हातूंतूय काळजीदारपणान आमी गवाय जातात. क्रिस्ती आपोवणें असलेंच आपोवणें. जेजू पासत जिवूंक आनी काळजीदारपणान ताची शिकोवण जिवूंक. आयचे शुभ वर्तमानांत आमी जेजू कितें म्हणटा तें आयकलां. जायतो लोक जायते शीस जेजू फाटल्यान येताले आनी जेजू तांकां ओडून पडयता, आपणा फाटल्यान येतात ते. आनी जेजू ते तातूंत खुशाल जाता. तरी पूण आपले फाटल्यान येवप आनी आपलें जिवीत जियोवप हांचे मदीं खरी अंतर कितें ती तो तांकां दाखयता. आनी तो म्हणटा, तुमी जर म्हजे फाटल्यान येतात, तुमी म्हजें जिवीत तुमचे वरवीं जिवंक सोदतात, जाल्यार तुमी तुमच्या आवय बापाय, बाबा भयणां, तुमच्या भुरग्यांक सगळे तुमी सांडूंक जाय. कित्याचेच तुमी गुलाम जावंक जायना. आनी उपरांत तुमचो कुरीस घेयात आनी म्हज्या फाटल्यान येयात. जेजूचो शीस जावप म्हळ्यार सोंपें जिवीत न्हय. जेजू आबानूच तांचे फुड्यान दवरता. देखून जेजू म्हणटा, जे तुमचे लागशिल्ले समून आसात, आवय बापायचे भुरग्यांचे संबोवन हे सोडात. तूं जर आवय आनी तूं जर बापूय, जेजू म्हणटा तुमच्या भुरग्यांक सोडात. तुका जर तुजे गोरकानीचो गोरकाराचो मोग आसा, जेजू म्हणटा ताका सोड आनी म्हज्या फाटल्यान ये. जेजू असलें आव्हान दिवन आपयता. सोंपें हालून दोलून असली चाल जेजूची न्हय. जेजू सगळें सोडून म्हजे फाटल्यान ये. आनी कित्याक म्हजे फाटल्यान ये? जेजू तांकां पळयतालो. कित्याक जेजू आपल्या फाटल्यान येवप म्हळ्यार जें कितें म्हजें तें हांव तुका दितां. आनी जें कितें म्हजें जिवितूच तुका जर जाय, ह्या असल्या कसलेच गुलामपणान तुवें आसूंक जायना. पयर आमी पळयताले हांव ते तरणाट्याचें गुलामपण दुडवांचें, आशेक भुल्लेलें. आज जेजू संबंदां विशीं उलयता. म्हणटच आमच्या संबंदांच्या गुलामपणांत जर आमी आसांव आनी आमकां तांकां उदीक मोल दिता आनी जेजू जर तातूंत बिश्टो कसो, जेजू म्हणटा असलें ना. कित्याक जें कितें हांव करूंक आयलां तें देवाचें राज स्थापूंक आयलां. हे देवाचें राज स्थापूंक तुमी कित्याचेच गुलाम जावंक जायना. आनी देखून तुमी म्हजे फाटल्यान येतात, कित्याक म्हजें जिवीत तुमी घेवंक. जें कितें हांव करतां तें तुमकां हांव दिवंक सोदतां. जेजून कितें केलें? जेजून एकाच उतरान बरें केलें. उठ, तुजी खाट घे आनी चलूंक लाग. आर जाल्लो मनीस जेजूच्या उतरान चलूंक लागता. जेजू भुकेल्ल्यांक उंडे घेता, आर्गां दिता आनी तांची भूक मारता. हें सगळें जें देवान तो देवूच जाल्ल्यान देवाची देण तो जियेतालो, जेजू आतां तें देणीच दिवंक सोदता.
आनी हें जर तुजे जिवितान सुफोट जातले तूं एक काळजीदार जावंक जाय कित्याचोच गुलाम न्हय आनी देखून हें आव्हान जेजू आपल्याशी सांग दिता जेजू हें सांगता तेन्ना जेजू आवय बापायचेर भुरग्यांचेर घोरकाणीचेर सांगात्यांचेर शिराप घालूं नाका सोडून आपयना जेजू हें आव्हान दिता देवाचें राज जर तुजे सवें हाजीर जाल्लें जाय देवाच्या राज्याक पयलो जागो दी आनी मातयो आपले शिव वर्तमानान आमकां सांगता तशें हेर सगल्यो वस्तू जाग्यार पडटल्यो म्हणटूच देवाच्या उतराक जेजूकूच जर आमी जागो दिता हेर वस्तू पयस पडनात पूण आमी तांचे गुलाम जायना पूण हेर सगळ्यो वस्तू जाग्यार पडटात आमकां सगळें मेळटा सगळें आमकां मेळटा पूण एक खेळ्याक आपआपलो जागो आसा आनी हें करून आमकां काळजी जाय कसली काळजी जेन्ना हांवूच म्हज्या घरच्यांचो म्हज्या इश्टांचो वा आनी कसलोय गुलाम जाता तेन्ना हांवेनूय तांकां सांगूं आनी जेन्ना दुसरीं म्हाकाच आपलो गुलाम करूंक सोदतात तेन्ना हांवेनूय काळजीदारपणान म्हजी आवकी ओळखून म्हजोय जागो तांकां ओळखून दिवं आनी जेन्ना आमी अशें करतले त्यो वस्तू सोंप्यो न्हय तातूंत सोंपेपण ना हाका लागून जेजू तांकां म्हणटा हें तुका आगोड लागता तेन्ना तुजो तो कुरीस म्हूण ओळखून घे तो तुय साणी नाका तो घे आनी म्हज्या फाटल्यान घे हांव तुका बोड दितलो ह्या तुज्या कुर्सा वरवींच तुका मोहिमा मेळटली जेजू बिजोडायचो न्हय काळजीदारपणाचो आनी तो आपल्या शिसांकूय असलीच काळजीन जिवंक आपयता बाबा भयणीनो क्रिस्ती जिवीचो रोशें आमी अशीच जावंक जाय आनी आमी आमच्या कुटुंबांतान आमी सुरू करूं देखून आमी जर काळजीदार मनशां आमची काळजी आमच्या कुटुंबांत आमी दाखोवया साद्या वस्तून आवय बापूय कशी जायते फावट आमच्या भुरग्यांक आमी जायत्यो वस्तू सांगूंक जाय कसल्यो वस्तू देखीच्यो वस्तू थोडी फावट आमी तांकां सांगूंक सोदिना कित्याक आमकां दिसता तांकां दूख जातलें आमच्या संदेशकारा लागीं फाटीं उलोवन हांव ताका म्हणटालो कोण एकली टिचर सांगताली आतां ऑनलायन क्लासीस चलतात आनी म्हणटोच ऑनलायन क्लासीसांचेर भुरगीं कितें करतात तें दिसून येता कॅमेरा आसा आनी ती म्हणटा तांचे केंस गोप ना ती मेस्तात कशी आनी ताका करेक्ट करूंक ती रोखडीच तोंड वांकडें जालां आनी तीच टिचर म्हणटाली आज आवय बापूय भुरग्यांक करेक्ट करिनात ताका बऱ्यो चाली शिकयनात ती रावतात टिचरी शिकयतल्यो म्हूण टिचरींक दिसता तें आवय बापायनी करूंक जाय म्हूण म्हणटच तें कोणें करपाचें ह्या विचारांत आवय बापूय पवित्र सभेन पयली संदेशकारां जिविताचो संदेश भावार्थाचो संदेश तांणी शिकोवंक जाय आमी आवय बापायनी आमच्या भुरग्यांक ताका जायते फावट दुखता तो एक वांटोच आतां रडटात ती मागीर खुशाल जातली आमी तांकां बरें तें दिवया बरें शिकोवया हातूंत काळजी घेवया आनी जें कितें आमी जबाबदारेन पाळटा काळजीदारपणान पाडटा हाचो फोड आमची भुरगीं वाटतोच आमकां दितलीं आमच्या कुटुंबांत काळजीदार जावया दुसरे सुवातेर जेजू संबंदा विशीं उलयता हे संबंद आमकां जर खरेंच एकठांय करतले हे आमचे संबंद पवित्र जातले आनी आपसो वाडटी न्हय तेन्ना आमकांच देवाचें जिवीत जाय देखून आमच्या घरांत आमी मागण्याची मनशां जावया आमगेर सगल्यांक वेळ आसा मागण्याचो वेळ पावलो तेरसाचो वेळ पावलो तेन्ना आमी तोखतां आमची लिसांवां आसात आनी 4 दिसांनी एग्जामी आसात कितल्योच वस्तू येतात 20 मिनटां मदें वो अर्द्या वरा मदें आमी कितले पोर्शन कंप्लीट करतले आमी कितें करूंक शकतले पूण आमी तोच वेळ जर जेजूक दिलो देवाक दिलो देव आमचे रिणांत रावना ते वेळाची कृपा आमकां अदीक दिता आनी जें कितें फुडें आमकां शिकूंक अर्दें वर लागपाचें तें आमी 10 मिनटां मदें समजून आमी बरे भाशेन तें पाठ करून पावतले देवाचें देवाक दिवया एक कुटुंब कसो आवय बापूय कशी बरोबर येवन
मागिण्यांक भेट दिवया आनी हें भेट दिवप आमच्या घरांत हो शिस्तीचो एक भाग करप म्हळ्यार हें काळजीदार रावप हें करुया आनी काळजीदार जावया. आनी तिसरे सुवातेर जेजून म्हणें तुजो खुरीस घे आनी म्हज्या फाटल्यान घे. आमच्या जिविताचे खुरीस कितलेच वेगवेगळे. आमी म्हज्यो चुकी ओळखून वो म्हज्या जिविताच्यो आगोडे ओळखून हांव देवाचेर पातयेवन देवा जरशी वेचे सुवातेर जायतेपणान भिजूड कसो म्हजी चुकीचो हांव दुसऱ्यांक जबाबदार करता. ताका लागून हें जालें, तो म्हजेर वायट नदर घालता, ताणी हें केलें, आमी सदांच दुसऱ्यांचेर घालता. काळजीदार जावया. हे परिस्थितींतल्यान म्हाका कितें शिकूंक जाय, हो सूयक म्हाका कितें शिकूंक आनी उदीक तातूंतल्यान उतरूंक म्हाका आपयता ह्या वेचाणां जावंक जाय. आनी जेन्ना हांव हें अशें करतां तेन्ना म्हजो खुरीस दुसऱ्यांच्या खांदार घालूंक न्हय, पूण जबाबदारीचो मनीस कसो, काळजीदार फुडारी कसो, काळजीदार जेजूचो शीस कसो हांवूच म्हजो खुरीस घेवन जेजू फाटल्यान वेता. आनी हांव खरेंच जेजू फाटल्यान वेचो ताचो शीस हांव जेजूशी पावचे आदींच जेजूचो खुरीस म्हजो काडून घेतलो आनी म्हज्या जिविताचें समाधान करतलो. ह्या मिसांत आनी ह्या सेवाधर्मांत जेजूच मार्क्स, ताचोच आदार आमकां आमी मागूया. आज पवित्र सभा रुजाय सेवणीची परब करता. आमी इगर्जेन ही परब आयच्या दिसा समोरुंक जाय आसली, पूण आमी आमचे परंपरे प्रमाणे आयतारा दीस समोरुंकता. मारेचे मजतीन ताच्या पुताचे काळजीदार गोवाय कर म्हूण आमी मागया. सगळे आमी उबे रावया. देव आमकां आमचें जिवीत काळजीदारपणान जिवंक आदार दिता. ताचेरूच पातयेवन आमची मागणी हे वेळार आमी देवा मुखार घालुया. पूण तुमचेर देवून येतलो त्या पवित्र आत्म्याचें बळ तुमी घेतल्यात आनी जेरुजल्यांत आख्खे जुदेयांत आनी समारित्यांत आनी संवसाराच्या शिम्या पर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. मागणे आमच्या पाप सायबा, पिस्पांनी, पाद्रिनी माद्रिनी आनी हेर मोटपाशी भाव भयणांनी पवित्र आत्म्याचें बोलान धर्मा आड येतल्या अडचण्याक काळजीदारपणान फुडें करून संवसारांतले जेजूचे गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. धर्मशास्त्राच्या बरोवपांनी सासणीक जिवीत आसा म्हूण समजून तुमी ती चीत घालून शिकात. खरें म्हणल्यार तेंच म्हजे विस्वाशी साक्षी दितात. मागणे आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्या परजेचे फुडाऱ्यांक फायद्याक पडटल्या सवलत्यो निर्माण करून तांचे अडचणेक मुखार काळजीदारपणान झुजूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आख्खे संवसारान वचात, सगळे मनशाक शुभ वर्धमान परगोट करात. मागणे जायते आमची क्रिस्ती भाव भयणी जेजूच्या शुभ वर्धमानान परगोटूंक संवसारांत शिपडल्यात. येतल्या अडचण्याक काळजीदारपणान फुडो करूंक आपल्या भावार्थान ती जेजूक गोवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया.
तुवें देखलाय आनी आयकल्या ती सांगूंक सगल्या मनशां मुखार तूं ताचो साक्षीदार जातलो. आयच्या नोवेनाचे मांदावळ करतल्यांक सान जुजेवाजाच्या वांगड्याचेर तशेंच हांगा एकठांय जाल्ल्या समेस्तांचेर सायबीण मायेचो भरपूर आशिर्वाद पडूं आनी तांणी आपल्या जिवितान काळजीदारपणान देवाचें राज विस्तारूंक अपाचो कृपा तांकां मागुया. बाबा किरकोळ आमची मागणी आमी चुकड्यान दवरल्या कोनवडेन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आमच्या गरजांक तूं पाव. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गीत घेवया तुकाच बाबा. म्हज्या भावा भयणीनो, हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण म्हाका. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी भयणीक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस कोर देवा आमच्या सर्गींच्या बाबा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकार मारितान जुल्म घेतना तिचें आंकारपणी वाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकां आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचेय सव्वी आसूं. आमची काळजां वारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय पातकां सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्व पदवीदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व कड्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जुल्मान दिलो आमकां ताणें जुल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या मोहिमेवंत सर्व प्रवेशा वरवीं उगडल्या आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळे देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरुत्तरी आमी तुजी स्तुती परगट्टा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या प्रेमान. तूं सर्गीन तुका सय सय. सर्वेस्पराची नामी येता ताका सय. तूं सर्गीन तुका सय सय. बापा, खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी येरापण. आपलीच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान बीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा कुराक. Bavartaco gut porgotuja. Somniace su duše moronami somoronka, tuče punočivon monami porgota, tuča hirja almi potregeta. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले च्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोमडी बापा आनी सगळीं यज्ञका वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो असो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीत मेल्ल्यान समेस्तांक तुजे परजडीत बुकां म्हूण पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्यवन धर्मदुतां आनी स्वर्ग काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात माग आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं, ह्या जेजू सांगता, ह्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. जेजू आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणी शिकयलें प्रार्थना दील घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येतलें, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जाता. आमचो दिसपटो केला जायत आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां माफ. आनी आमकां थाळ्ळेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतल्यान आमकां निवार. दया करून जिवितान सोंस्काय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान उद्रेकता. तर आमकां जेवदार काकुतीन सर्व पातकांतली चडय आनी सर्व वागांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक कडेन तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवं. देवाचे शिले संवसाराची पापकाचेली आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराची पापकाचेली आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराची पापकाचेली आमकां शांती. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रगत आमच्यांक घेता ही आमचेर जडटी आनी कास जाली नासा, पूण तुजेच काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक
भलायकी आनी अकोती. ही देवाची शेळी हो तो जेजू जाणें काळजीदारपणान बापाची कुशी केली आनी आमी काळजीदार जावंक आमकां धीर दिता आनी आदार दिता. तोच आमच्या काळजांत येता. ताका शिवंक तयार जाल्या ती आमी सुवागी. जेजूक आमच्या काळजान शिवंक वेताना गीत घेवया. सोर्गी उंडो जेजून दिलो.
प्रार्थुया. कोण वड्या बाबा बागेवन तांकां मरेकास आमी मान दितना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केले देखून आमी संतोषपरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आज ही नोवेलांची मांडवळ सांत सेवा समुदायाच्या वांगड्यांनी केल्या त्याची मांडवळ बरे भाशेन केली. तुमकां आमी दिन वाचता आनी पोरबी दिता. आमी तांच्या ह्या मागण्यांच्या उपाया वरवीं अदीक काळजीदार जावं आनी जेजू जसो विस्वासान येयलो आमी त्याच विस्वासान जिवंक देवाचो आमकां आदार मेळो. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन काळजीदारपणान जिवंक तुमकां धाडटा. धैर्याच्या तारा नोमा माग आमचे पासून भाग्योन देवाचे माये प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा भो भाग्यवंत तांकां मारेक आमी भोगतीन वंदिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोलली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसा दीस अदीक कृपा मेळू. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे